Hallelujah. Am să somi Jesu, am să răi. The birth of the young Sazonasa is coming soon, begins the young Sazonasa. तो प्रत्येक क्षेत्र असताना तुझे भुरग्यांक तो ते सांगता आत्मो वस्तू जावन आसा. तो येत असताना सगळं तुझे महिमेंत तो बरोवन तो येवंसो जावन आसा. His full glory will be displayed for us to see. Thessalonican तशें बरोवन आसा. समाधान दिता तो देव तुमकां स वाटांनी सगळोच तुमकां पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच पद्म, प्राण आनी कूड निर्दोश सांबाळले आसूं. जाणें आमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वास. तशें आसता हें तो करतलोच. आमचो आत्मो, आमचो प्राण, आमचो कूड निर्दोशी करता बीन आसता. हें काम कोण कसो जावन आसा? आमचो स्वामी जेजू, आमचो बाप हें करतलोच. कित्या खातीर जेजू महिमेंत तो येवंसो जावन आसा. आमी एफेस घरांत अशें वाचता एफेस पयल्या पत्रांत टू प्रेजेंट हिम अ ग्लोरियस चर्च without spot, without wrinkle. आमचो आत्मो ताणें परिशुद्ध केला, नितळ केला. तर आमच्या प्राणांत, आमच्या कुडींत सोम्याक परिपूर्ण दिता. तरी परिपूर्णतेंत बरें जें म्हणटा ही खुशी जावन आसा. आमचो देव कितें जावन आसा. हरिगिताची महिमा आमच्या ह्या प्राणांत, आमच्या कुडींत दिसून येत जाय. ती बरोवन येत जाय म्हणून आमची बापाची खुशी जावन आसा. आनी स्वामी जेजू प्रत्यक्षांत आसतना तुजे महिमेंत मोगाचें रावूं. आमी त्याच महिमेंत बरोवन आसतल्या म्हणून आमकां येता. हें जें येवचें जावन आसा. तर आमी ह्या संवसारांत आसतना वी विल बी रेडिएटिंग हिज ग्लोरी. स्वामी कितें जावन आसा तें परिपूर्णतेन आमी भरच्या द फुलनेस. आमचे मौन आसा आमच्या स्वामी जेजूच्या पांयांत घालता ती. भायली सगळी आवाज साबार आसात. हे आमच्या मोतीक हे आवाज आमी आयकत आसतना येत आसतना स्वामीचो थोडो आयकून आमकां कस जाता. पूण आमचो देव इज गॉड ऑफ पावर. तो सत्य. तुजो पवित्र आत्मो आमचे ती आसता आसतना मोगाचें त्या हाताक आमी हरगी दिता आसतना आमचें मौन ज्या हातांत दिली पवित्र आत्म्या सगळोच आमी तुका आमी दिता आमच्या हातांत. तुका आमी पळोवचें ह्या घडये बाबा. जेजू सभा आमी पळयत आसतना जे कितें अडखळ आसा आमच्या मनांत त्यो वळख्यो, त्यो खोट्यो, त्यो आलोचन्यो हर कितें पडून आसा स्वामी. We want to love your presence this morning. Father, Holy Spirit, to experience your love, Lord. So मोग आमी परत परिपूर्णतेन अनुभव करचे. आनी आमची काळ सांगता पयलीं संतोषान भरून येवन Father, this is what we pray for. This is what we are here for. We just want to thank you. With a grateful heart, we are here. We just want to praise you. तुमची वाट समोर तुवें नीट केल्या स्वामी. पाताक तुवें जावन काडला. शिरपतान तुमकां भायर हाडला. न्हिदीचो दोग तुमकां न्हेसयलाय. अडकळ्यो हर कितें काडलाय. तर स्वामी, we are with an open heart. With an open heart. To see you, Lord. Stuti karo Gogasika, service Goga Devatin Savo, O Santa Susanta Susana, Uta Sonia Tapaya Mura. Stuti karo Gogasika.
संतोष सदा 오자 소미야 잡아야올라 संतोष सदा 오자 소미야 잡아야올라 Pai plaza sobre santos. The joy of the Lord in your presence, Lord. The joy that we cannot receive from the world, but the joy that only comes from you, Holy Spirit. It's in your presence. You're poured in our hearts. Thank you, Lord.
समय che sani da mia stessa पहले ते हरी की आवाज तो बोल सकते फकत तुझे सनी ना समझो या तो का एक कुछ तो का पोल तुझे ते सनी da तो मोग आमचे वोट सो मी अनुभव तुका संबंध ते हर एक आमचे थांव ते पोट नसून आमचे काळी से मोग केला you're very sensitive for me ना काळजा थांव तुका उलो मिसा आमचे काळी मोग केला मुझे प्राणात हर एक सगळं तुवेच असते आमचे मन ख्रिस्ताचे मन आमचे आमचे थोडे उपदेश all our soul, all our heart, all that I own, Lord, I give it to you. I will live for this moment when I'm still in your presence. Oh, noise that sound, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all I want is to live within your love. We are done by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the rain. I am desperate for the touch of heaven. You're the fire in the morning, you're the cool in the evening, the breath in my soul, you're the life in my bones. There is no hesitation in your love and affection, is the sweetest of all. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love. Be undone by who you are. My desire is to know you
wisdom fall. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love. Be undone by who you are. My desire is to know you.
soul belongs to you. His body belongs to you. His mind belongs to you, Jesus. My body belongs to you.
With much soul and asking, so much soul and hurry. Taji hato, taji kushi. It is so much with the sound. We saw the something. We get the Zerna sound. So many of the sun. Hurry up, your version. Checking them to both them in Zerna sound. So many of the sun. Foi tanto bem, solo ainda bem das. Vai me te chivi, come pai do tista. Me chivi forte del zaunas. So me nam te tau kam kati. So me nam te tau ulochi. Am te tole am te kam. So me te kam das. Te tole zatas. Te je mon zatas. Hare ke je pai mon nam tas tas. So blossom ka je hatam ke. Somiya tuja paya karna waka samsubhadina Purvananiyanya sube Sarvasmuje dukalina Somiya
मोगळा बाबा आम्ही तुझे ते संतोषता जेजूचे नाव उंच करता बाबा हे नाव तुमकां दिलें जेजू क्रिस्टुन आमकां दिलें You are exalted high above, far above all powers, Lord. And this name is given to us. Jesus. तो आमचे आज वस्ती का आमकां तुमी तर करीत आसा आमचे प्राण तुमी तर करीत आसा Jesus, you are the breath in our soul, life in our bones. To achieve आमच्या कुडींत, to achieve आमच्या प्राणांत. In every fiber of our being, Jesus, it's you. We believe it. All glory, Lord. Serve my mother. Serve my mother. You are the God of glory, Lord of glory. We worship you, we exalt you. Because I'll serve my Papa, we are grateful for all that you're doing in our lives, for all that you have done, for the great purpose you have in our lives. Our faithful Father, who will do it, and we thank you. We bless your name. Jesus, Amen. I am desperate for the touch of heaven. सर्गीच्या आपुलकीक स्पर्शाक हांव निरस्पर रितीन आश्रम आसा. ही स्पर्शा आमकां आज जाली म्हूण कथयता परत कोणाकय सर्गीची स्पर्शा जाल्यार तांकां देव not respect of person. पक्षपाती नाही रिजेक्ट आपोवता सर्गीची आपोवणी सर्गीची स्पर्शा आनी ती स्पर्शा जावच्या खातीर आमकां भितर ताणें आसा केली तयार ताच्या जिवान ना तर स्पर्शा जायना. आनी अशें आज ती स्पर्शा परत उतार आमी आयकत आसतना आनी आतां देव फोव करतलो म्हणून फक्त येवन आमी ह्या उतराक येता. कीर्तन 42 कीर्तन 42 पयली वळ जशें मेरून बळते जरी त्रेकता तशें हांव तुका त्रेकता देवा. वस्तू देवाक जिव्या देवाक हांव ताण येता तेन्ना हांव येतलो आनी देवाचें मुखामळ त्रेकतलो. कसली एक ताण, कसली आशा, कसलें त्रेक, कसली उर्बा. ती आशा ती उर्बा ते त्रेक आसल्यार देव तो स्पर्श दिन आसतना रावता. It depends on how much we have the longing for our Maker, for our God. Who made you? Your God has made you. And therefore you long for Him who shaped you. आमकां रुपीत केल्ल्याक आमी लालयता.
आनी लाल्योनी जर तर ताणें दिल्या तो दिता कित्याक तसो जीव आमचे थंय आसा जाल्यार आनी ह्या रितीन आमी मुखार वता आसतना देवाक चड चड अट्रॅक्ट हांव इट डजंट स्टॉप इट इज लिमिटलेस तितलें आशोवच्या रितीन कित्याक देवाक लिमीट ना आनी तशें जाल्यार जितलें आमी ताका आशेतां तितलें तो आमकां आशा बगयताली खंडीत तितली आशा ती आमकां दिवचे देखून हांगासर किर्तन असो बरयलां कोराच्या पितान बरयलें म्हूण आसा थंयसर जावं दी तो एक भक्त पडनासल्ल्यान आशिल्लो भक्त ताणें लिखलें गायलें आसतलें ही मस्ट हॅव सन दीस साम एज अ हिम नंतर जावन ताणें गायला जावन तो आनी आमी गायता पळय न्हू चिताळ जरी आशेता तशी आशेता मोनीत सोल ऑर म्हजें मन म्हणल्यार बरें मनवे मना दॅट मिन्स आय हू इज इनसायड नो मॅन न्यूली क्रिएटेड मॅन भितर मनीस आशा ह्या दुसऱ्या खंयचे कडेन येना नस खंय देवाचें रुग्ण आसा जीव आसा तांकां मात्र आशेवचें आनी देखून हो किर्तनकार सांगता आसतना जशें मेरू चिताळ उदकाचे तरेक आशेता कित्याक वळच्या उदकांतलें उदक पिवून आसलें चिताळ गीव येता आसतना जावं येत उदक सुकून येता उदक सुकून येता आसतना तरी कडेन मेलचें उदक नातल्या वेळार सोदून आसा थंयच जर खंय आसा थंयच उगम उत्पत्ती खंय आसा थंयसर सोदून मेळटा आनी हो भक्त म्हणटा जशें तें चिताळ मेरून आशेता तशें द सेम मेजर सेम वेट ऑफ टच करी म्हजें काळजीचें आमी एक आतां सभापती म्हणून न्ही गायला अशें बगलां न्ही आमकां ह्या रितीन आमी तें खातार गयत आसतना आमच्या काळजांत स्पर्श वा तसली आशा तसली उर्बा तसली तान म्हज्या थंय आयल्या येवंक ना तर जाल्यार आनी एक फावटी कथार म्हणटा आसतना आनी कथार म्हणटा आसतना मात्र न्ही शेताळ आयली ही थान म्हाका देव आसा करून ती दिवन दी म्हणून आमचे मागण्यांनी हांव बात येता आमी गीत गायलें बरें टच आनी डेस्परेट देत हांव तें नाच जर जाल्यार कितें करूं ती स्पर्शात ती आपोटणी देवात हांव आय एम सो डेस्परेट दॅट द टच ऑफ हेवन सगळींची ती स्पर्श म्हणजे थंय आसा जावं हांव आशेता तर आमी आज ती आमकां मेळा अशी परत आर्गानांत आय वॉज मच ब्लेस्ड येस तशेंच आमी आतां त्या उतरांत ह्या पडली मागणी करी सुमी हांव तूं आमच्या लागीं उलयता आमी तुजे कडेन उलोवचें मात्र न्हय तुजें उतार आमी आयकता आनी त्या खातीर आमचे थंय तुवें आसा केलाय तो जीव तुका लालयता तुका आशेता तुका द्रेकता तुका थान येता आनी हे एक भलायकेवंत विशय बिकॉज वी आर हेल्दी टू रिसीव द हेवनली टच आनी त्या वरवीं तुवें आमकां अशें केलां पवित्र आत्म्याद्वारे कृपीत केलां क्रिस्तांत आनी तुजो जीव आमकां दिवन तुजें म्हणून तुवें आमकां आपयता तर तुवें आज आमी तुजें उतार येयत आसतना परत तुजी आपोटणी तुजी स्पर्शा आमच्या थंय आसा कर आनी ते मुखांतर तुमी अमुकले दीस आमी तुजी सेवा करता आसतना नीज जावन तुका समर्पिल्लो लोक जावन आसचो आमी म्हणल्या बरें कंटाळ तूं परत येताय म्हणून आमी सभा म्हणून सुरवेर जर परत आमी सांगलें जेजू विल कम सून म्हणून सांगलें तें आमचे कडल्यान तुवें
मुनाशे केले सोम्या कित्याक उबेळ तूं आमकां आशिर्वाद करता देखून ह्या वेळार सगळींची ती स्पर्श आपल्याला वयता देखून मेहरगान दिता हांव मागता आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाच्या भुरग्यांक देवान नवो स्वभाव दिला नवो जीव देवाक जाणाचो देवाक वळखून ताणें आमकां बोक्सांनी दिवन नवो जीव दिला आनी तशें जाल्ल्यान आमी आज परतून वेळार एकाल्या प्रमाणे कसं ना बोक्सान तें खंयच्या रितीन ताणें आमकां बोक्सान दिलें आनी देखून कितें जालें आमी कुंगार घेता आसतना हांव फोव न्हय म्हणल्या रितीन आमी आसचें न्हय बक्षिल्लो बोक्सांनी जोडिल्लो दवरपाक त्या प्रमाणे आमी कुंगारान भाग घेवन पवित्र आमकां तयार करता आसतना आमी आमची उपेगी दिवन बस खंयचे पातात तें सांडलें सोडलें ह्या घडयेन सोडलें म्हणून हांव कुंभाराक भाग घेता परतून तें धरूंक वचना ती संवय घेवंक वचना त्या खातीर देवान कुंभार आसा केला युक्रिस्त म्हणटा हांव थँक्स तुमचे पात्रां बक्षिल्ल्या खातीर थँक्स तुजी कूड तुजे खातीर प्रसन्न जाल्यार थँक्स वंडरफूल टायम वी हॅड फॉर द कम्युनिटी आनी तशें आसता आसतना आमी देवाक सगळ्यांक दिता आसतना हो जीव ताणें आमकां दिला तर ह्या जिवाचो उगम ओरिजीन उत्पत्ती वेर डज इट कम फ्रॉम खंय अरंग जालो हो जीव तुजे म्हजे थंय आशिल्लो हो नवो जीव जस्ट ट्राय टू मेडिटेट ऑन दैट दिस लायफ that I possess by God's grace. Where does it come from? खंय म्हाका हो जीव आयलो आनी हो जीव म्हाका आयला तर जाल्यार हांव देवाचो भुरगो आनी देवाचो भुरगो कित्याक हांव ताका जल्माला देखून आनी देवाक हांव जल्मालो ताच्या प्रसन्नतेक आशेता जाल्ल्यान every time, yes, the presence of God, not only during Sunday worship, all the time, yes. ताच्या प्रसन्नतेक आशेता जाल्ल्यान तो चडत चडला येता क्रिस्ताची महिमा देवून येता पर्यंत क्रिस्ताक तो आशेता येता अतिरेकता क्रिस्ताची महिमा केन्ना देवून येता तो सूख परत आमकां आपोवन करूंक येता त्या पर्यंत हांव क्रिस्ताच्या त्या एकवटाक आसा एकवटांत आनी त्या पर्यंत हांव ताका लालयता आशेता आनी ताका अतिरेकता देखून विश्वासाक वैरतान आयिल्लो हो जीव आमी कित्याक म्हणटा वैरतान आयिल्लो जीव म्हणून आमचे थंय जीव आसा नॅचरल लायफ So we have that life. देखून म्हणटा उसिरीन वतानाका ಈ ಉಸಿರು ಇರುವ ತನಕ ಈ ಉಸಿರು ಹೋಗುವುದು ಅದು ಇರಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಕಡೆ ತನಕ ಅದರಿಂದ ಆ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಇದೆ ಉಸಿರು ಇರುವ ಜೀವ जीव म्हाका लागून तो तो आवय बापाय मुखांतर म्हाका देवान ह्या संवसाराक येशें केलें रसलना जावन ती आनी अशें म्हाका ताणें ह्या संवसाराक येशें केल्ल्यान आवय बापाय मुखांतर हांव आवय बापायचो जीव घेवन ना I have my life as you yourself have individually. We have individuality. आमचे ते व्यक्तित्वपण आसा आनी व्यक्तित्व एका व्यक्तित्वाक आनी एक व्यक्तित्वाक संबंध ना मनीसांक एकामेका संबंध जावन आसा पूण what I am an individual person. It has nothing to do in a way. I am fully whole. Nothing to do with another life here. तशें जाल्ल्यान म्हाका कितें तो आयला म्हजो नॅचरल स्वाभावीक जीव हो जीव म्हाका ह्या संवसारांत जिवंक देवान हांव गेला
कित्याक ताणें म्हाका रसो ताच्या महिमे खातीर आनी म्हजी स्थिती कितें जाली म्हणून आमकां सगळ्यांक वच आमची स्थिती आनी कितें जाल्ल्यान ही महिमा फाटीं हाडच्या खातीर महिमा आमी शॉर्ट ऑफ ग्लोरी ऑफ गॉड आनी कितें जालें तासो जीव आमकां पावतलो तासो जीव Have you ever thought of this for a moment? मुझे ते जीव आसा वो जीव विश्वासाचो जीव कसो जाता वो जीव सासना देखून हांव सासरीक जीव म्हणटा इटर्नल लायफ Jesus said I am the life I am the resurrection and the life I am eternal life he himself was वो सासरीक जीव म्हाका ताणें दिला जाल्यार हातूंत आमी पळयता वो जीव आमचे थंय आसलो म्हजो जीव न्ही तेदो हांवें सांगलें आमी आयकतालें आमचो जीव इंडिपेंडंट ऑफ द लायफ ऑफ अदर्स बट दीस लायफ येस इट इज गॉड्स लायफ म्हणजे थंय आसा तो वो जीव भितरल्यान आसात वो देवाचो जीव आनी हो देवाचो जीव जाल्ल्यान आमी खंयच्या रितीन हो जीव आमी सांबाळून आसात तर हो जीव आमी सांबाळचो की देवा गर्गा जावन देव सांबाळून आसा आनी म्हणजे आमी थंय पळोवन तो अपेक्षिता आनी देवान म्हणजे थंय सांबाळून आसलो हो जीव पुढे म्हणलें आत्मो प्राण आनी कूड आत्मो सांबाळून आसलो हो म्हजो जीव देव ताका लालिवंक ताका घेवंक ताका स्तुती दिवंक ताका होगलाप दिवंक ताचें आराधन करूंक आसा केल्लो तो जीव तो हांव जर तर गुमान नासतना म्हणजे शारिरीक जिवांतच हांव संतोश पावता मसालाय भोगता आनी पदकां बक्षांत सगळ्या घेता म्हणटा जाल्यार तातूंत देवाक हांवें दिवंक आसलें हांव दिनासतना हांव म्हाका एक स्वार्थी रितीन सर्गाक गेल्या पुरो म्हणून जियेता कित्याक देवाक महिमा जायना देखून आमी सांग जाय जरी देवान आमकां रसले कित्याक ताच्या महिमे खातीर आनी ताका स्तुती दिवच्या खातीर ताच्या अर्गां खातीर ताका व्हंकल दिवचे खातीर सो तर हो जीव आमचो न्हय म्हळें आमी म्हळें आनी हो देवाचो जीव म्हणजे थंय आसा तर हो जीव खंय आसा एक्चुअली देवाच्या आत्मीक मांडावळेंत हो जीव खंय आसा पण आसा बस जॉन चॅप्टर 5 and verse 11 जॉन बरयलें पयलें पत्र 5 स्वर 11 ओळ 12 वर्स मागीर हे स्थितीनुसार देवान आमकां सासरीक जिवीत दिला हे जिवीत ताच्या पुतांतय आसा हो जीव खंय आसा ताच्या पुता थंय आसा हें आमकां समजून आमी घेवन न्हू आमी हें सत मीस जावन the precious truth that God has revealed to us तें आमी घेता जाल्यार म्हणजे थंय आसा तो देवाचो जीव म्हणटा आसतना हो जीव खंय आसा पुता थंय आसा आतां पुता थंय हो जीव आसा तें जिवीत म्हणा इट्स नॉट जिवीत इट इज जीव जीवित is the life you live, but life itself is जीव तो म्हणजे थंय आसा तो जीव पळयता तो जीव पुता थंय आसा सो that I say I have the life of God in me that life in fact it is in his son पुता थंय आसा वर्स 12 कितें म्हणटा थंयसर ज्या मनशा सवेन पूत जियेता ताचे सवेन जिवीत आसा ज्या मनशा सवेन पूत जियेता ताचे थंय जीव आसा ज्या मनशा थंय पूत जियेना ताचे थंय जीव ना खंयचो जीव देवाचो जीव ना देवाच्या थोड्यांक घरच्यां खातीर शेजारच्यां खातीर आनी हेरां खातीर आमी चिंतेली ह्या वेळार कितलो व्यत्यास म्हाका आनी तांकां आसा से हो जीव पुता थंय आसा आनी पूत म्हणजे थंय आसल्यान म्हाका जीव आसा आनी हो सगळे सोदली जीव देवाचो
जीव आणि ही नवी आशा नवो उद्देश नवो तरेक पवित्र आत्म्या मुखांतर देव सांबाळून आसा. Listen now. आता कितें देवान दिलां तें देवान सराक आसलें. आमी बदल फ्लॅश पूण देव कितें करता आमच्या मोगान ताणें आमकां ताच्या राजान घडोवन जाल्ल्यान तें ताणें कितें दिलां तो तें सांबाळून आसा पवित्र आत्म्या मुखांत. आतां आमच्या मनांत आमी बरी आणपी हो जीव जो जेजू जावन आसा तो म्हाका दिला ताणें बापान आनी हो जीव सांबाळून आसा पवित्र आत्मो. तशें जाल्ल्यान बाप पुत्र पवित्र आत्मो एक देव म्हज्या थंय काम करना आसा. हांव केदोळा देवा थंय हांव जल्माला त्या घडयेंत हांव म्हज्या थंय कोण काम करना आसा बाप पूत आनी पवित्र. सो तर हांव कितलो मोलादीक म्हज्या देवाक. देखून म्हणटा म्हज्या देवाक आनी देव म्हणटा म्हज्या भुरग्याक. म्हजो लोक म्हणून आशिल्लो आतां आमकां म्हज्या भुरग्याक म्हणटा कित्याक ताचें हांव जल्माक. तशें जाल्ल्यान ही कृतीक बरयल्ल्या त्या भक्ताक आनी आमकां व्यत्यास आसा. So the saint in the Old Testament, but ताणें कंतीक ह्या किर्तन बरयल्लें आनी ताका आनी आमकां कसलो व्यत्यास. आमचे थंय पूत आसा. कसाचे थंय पूत नासलो देखून तो देवाक उरतालो न्ही. देवान केल्ल्या त्या मांडावळीक सगळ्या लोकांक देवान विसरल्याक ताची नाटके खातीर अशी मांडावळ ताणें केली. आनी फकत आतां आमी त्या परमेश्वराल्या भक्तांक जावं अब्राहम जावं दावीद जावं मोइसेस जावं तांकां आनी आमकां असलो व्यत्यास आमी पळोवंक गेल्यार आमी चड आशिर्वाद घेतली तांचे वरवीं खंडीत वरवीं. तर तांचे वरवीं चड आमी देवाक दिवंक आसा न्ही खंडीत वरवीं. तांचे वरवीं चड आमी देवाक पळयता न्ही पळयता. तांचे वरवीं चड देवाचे स्पर्श आमकां आसा न्ही पळयता. तर तशें जाल्ल्यान आमी एक लोक देवाक क्रिस्ता थंय अशें ताणें आमकां दिलां जाल्यार हाऊ मच आय लॉंग फॉर माय लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. ताच्या मुखांत हांव देवाक म्हणजे क्रिस्ता कितलो आशेतान कितलो लालयतान. We have our worship, we have our prayers, we are not saying that, yes. But in the inner man, day in and day out, म्हज्या जिवाक कितलो लागलो. ताणें आंगाक मार जाल्यार पांयार पडून उडयल्यार म्हजो जीव काडलो. म्हजो जीव काडलो. सो प्रेशियस इज युअर रायट टू यू नॅचरल लायफ. तर ह्या जिवाक देवान दिल्ल्या जिवाक कसलो जीव जेजू कितलें हांव. सो लेट अस नॉट boast in what we do for God. कितले मागणी करता हांव, कितले आराधना करता हांव, कितल्याचो करता देवाचो. ह्या जिवा विशीं आमी कितलें चिंतून आसा. आनी अशें तर जाल्यार देवाक आमी महिमा पाठोवची भुरगीं म्हणून आमी जाणा जाय. We are here for a specific purpose. God's purpose is to glorify His name. ताच्या नांवाक महिमा पाठोवंक देवान हांगासर दवरलो लोक देखून ताणें ताच्या पुता थंय तो जीव आमकां दिला. तो जीव आसा नाजाल्यार महिमा पाठोवंक जायना. कोणीच महिमा पाठोवंक जायना. इट्स ऑल फ्लॅश. रक्तमासाचें इंटेन्स देवाक वचना म्हणून आमी जाणा. आनी तशें आसता आसतना आमी देवाक अर्गां दिसय देखून देवाक आमी पकडसिसय देवाक आमी स्तुती करिसय आमकां भलायकी लागता. आनी त्या वेळार
आमकां देवाची स्तुती करूंक अर्घां दिवंक लालेवंक ताणेवंक देवान आमचे ते चॅनल्स आसात. You know, there should be a conduit pipe. Anything, water to flow, there should be pipe. नळ गेल्याशिवाय उदक वचना. तशेंच ह्या जिवांतान त्या जिवाक कितें तें होगळा पोसा जाय जाल्यार there should be channels. आनी देवान म्हाका बरें जीव दिवन म्हाका तूं अत्रेक म्हूण सांगना, पूण ते अत्रेक ताका पावशें ताणें म्हणजे ते चॅनल्स दिल्यात. You know what those channels are? How do we go about those things? Let us see. आमकां पवित्र खंय व्हरता पळया. तेदा मात्र आमकां आराधनांत आनी मागिण्यांत देवाक आमी स्पर्श केलें, देवान आमकां स्पर्श केलें, आपडलें, म्हजें तें पावलें म्हणलें एक तृप्ती म्हाका जाता. Otherwise, we'll all depend on musical instruments, first voice, second voice, soprano. आमी आमच्या काळजांत तावन स्पर्श देवाक जालो म्हणलें तें these channels flow. जाल्यार पायप फुटल्यार करता तो उदक वचना हांवें सगळें खंय वचना थंय वचना. तशेंच खंयचेय पायप तोडल्यार जायना. देखून God has given us godly channels. आनी हे देवाक वालोवन वतात जाल्यार आमच्या आराधनांत आनी मागण्यांत देवाक महिमा जातात म्हणलें आमकां सुस्ताता. That is the experience that we have of His presence. तो प्रसन्न जाल्ल्या वेळार तो जीव म्हणजे थंय आसा देखून म्हजो जीव प्रसन्न जाला. तो जीव म्हणजे थंय आसा जाल्यार जिवाक जीव मेळटा आनी तशें जाल्यार म्हजी स्तुती वळोवंक मेळटा, ताचे थंय वळोवंक मेळटा आनी तसो एक लाभ संतोश तृप्ती म्हाका लागता. देखून पोरनासल्ल्यांत आशिल्ल्या त्या भक्ताचो अनुभव म्हळ्यार हांवें दॅट सामिस्ट तसो अनुभव कितें म्हळ्यार आमी पोरनासल्ल्यांत तसो अनुभव कसलो अनुभव ताचे थंय पवित्र ज्ञान कसलें ग्रंथीक बरयता आसतना पवित्रत्म ताचे ते मिसनार भक्त जाल्ल्यान पोरनासल्ल्यांतले पवित्रत्म स्पर्श करता. तशें जाल्यार ही ग्रंथीक बरयता आसतना वॉट इट विल साउंड when he said my soul म्हणजे अत्रेकता म्हणटा आसतना चिताळ जरी अत्रेकल्या बरी अत्रेकता म्हणजे भितरलो मनीस हांव अत्रेकता म्हणटा आसतना थंयच थंय पवित्रत्म्याची ताका स्पर्श जाली आसतली. Otherwise, we would not have this kind of experience. Yes, God was touching people here and there, either Moses or David or any those saints. पवित्रत्म्यान तांकां आपडली मागणी दिल्ली आमी पळयता. पूण आतां पवित्रत्म तुजे थंय म्हणजे थंय बिडार करून आसा. जेजू क्रिस्त जीव जावन तुजे थंय म्हणजे थंय आसा आनी आमचो बाप म्हाका तुमी आतां राया म्हणनात कुरुबा म्हणनात म्हाका तुमी बापा म्हणून उलय करतात म्हणटात. आनी तशें जाल्ल्यान ही एक संबंद आपडली स्पर्श विशेष आनी हो भक्ता तो ताची ती एक अनुभव ताणें सांगूंक ताका कळलो जाल्यार हांगा हो भक्त सांगता ताचो अनुभव. देखून आमी म्हणटा ह्या रितीच्या वडण्याचो आनी आशेंचो हो स्वभाव कीर्तन रचिल्ल्यान अनुभव सुना. Does not experience this much what we experience. Why? ताचे थंय तो अनुभव आसलो खंडीत तशें जाल्यार कीर्तन आयलें. पूण ताचे वरवीं चड अनुभव तुजो म्हजो न्ही. म्हजो अनुभव तुजो अनुभव आतां कितें म्हळ्यार आमकां विश्वासान देवाच्या प्रसन्नतेंत स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र म्हळ्यार कितें म्हणून आमी लागता जेजूच्या नांवान जेजू ते आसून बाबा सरशीन आमी केदाळय वशयेत
आणि त्याची आराधना केली, त्याची स्तुती केली. पूण परणे तस्तेमेंटांत तशें नासलें. ती रीत तूं वेगळी आसली. खरी एकल्यान वचूंक जायनासलें. केदाराक देवाक पळोवंक जायनासलें. खंयच्या रितीन ताका एक रीत करून दवरली देवानच, रिच्युअल्स. आनी त्या प्रमाणे तांणी वचत आसलें. आमी जाल्यार भक्तांनी सांगता मेळोन आमच्या देवा लागीं एक स्वतंत्र आमी वचता. केदाराक ताका अब्बा बाबा म्हणून येता. पूण तांकां तशें नासलें. तशें म्हणटा आसतना तांणी तांचे देवाक उलय करून वचूंक म्हणलें वता न्ही. पूण देवाची भेट जायची जाल्यार अमक्या रितीन अमक्या दिसा अमक्या जनांनी मात्र ते करचें आसलें. पूण तुका म्हाका मोगाच्या आज ही एक उर्बा, ही एक हेत्रेक, ही एक तान, ही एक संतोश देवान असो दिला. अँड वी आर फुल्ली फ्री टू वर्शिप आवर गॉड बिकॉज ऑफ वॉट जीसस हॅज डन ऑन द क्रॉस. आणि त्या वरवीं हे स्वतंत्र देखून सुमेच्या ह्या 11 कोण आसचे संवसारांत आसचे मनीस. सुम्याच्या येण्या 11 कोण रोवचे संवसारांत आसचे मनीस कोण? आमी. आमी कितें जावंक जाता? रुपांतर जावंक आसता. आनी हें रुपांतर जावचे आमी. सो हू वी आर देन? They are going to be transformed. So there is value attached to our life. तशें जाल्यार आमच्या जिवाक मोल आसा. नॅचरल जिवाक कितें आसा? गॉड्स लायकनेस. आनी हो आमचो नॅचरल जीव आमी खंयच्याय तरान उपाय करूंक जायना. त्याक आमी रुपांतर जातले हांव कित्याक देवाचो जीव आमचे थंय आसल्या वरवीं. आनी आमी ह्या संवसारांत रुपांतर जावचो लोक जावन आसा. आनी सरकार मनीस आसा तो कोण? जेजू क्रिस्त. Look at this. This is very interesting, very touching. तो देव जावन आसलो तुजे म्हजे खातीर बापाच्या उजव्याक कितें जावन आसा? मनीस. आनी त्या मनशाक हांव मनीस भेटचे खातीर ताणें म्हजे थंय दैवीक नाळी दवरल्या. नळी, चॅनल्स. आनी त्या वरवीं हांव ही चॅनल्स उपेग करना ताचे रक्ता मासान वचूंक जायना. वी शुड पुट ए चेक ऑन आवरसेल्व्स. हर एक मागणें, हर एक कतार, हर एक आराधना खंय थावन येता म्हणजे थावन. कशें जालें हांव शास्त्र कशें जालें तर तें खंय थावन येता. जर तर म्हज्या भितर मनशां जावन येता जाल्यार देवान तें देवान करून देवाक येता, देवाचें चलता. इट्स फ्रॉम विदीन. And all glory to God. I'm just a tool, a servant. आणि त्या वरवीं हे देवाक लागता आसतना थंय तो मनीस आसल्यान म्हाका मनीस जावन मोल आसा. जर तर थंय म्हाका म्हणून तो मनीस थंय जर नासलो जाल्यार म्हाका देवाचो संबंद जावपाना. पयले सुवातेर तो जीव जावन म्हजे थंय आसा. दुसऱ्या सुवातेर तोच तो मनीस बाबाच्या उजव्याक आसा देवाच्या. आनी तशें जाल्यार आय हॅव दॅट कनेक्शन. सो म्हजो जीव देवा थंय जोडून आसा. इट्स कनेक्टेड टू गॉड. त्या वरवीं आमी देवाक अर्घ घालुया. देखून ह्या त्या चॅनल्स मुखांतर ओडणी नाश्ता पत्रे देवाक येतात. आनी त्या खातीर देवान आमकां उतार. Without His word, you can't worship Him. Without His word, we cannot pray to Him. That is the channel. So how much we immerse ourselves in the word of God. देवाच्या उतरांत आमकां कितले आमी बुडोवन काडटा. देवाचे उतार ना तर देवा पळोवंक जायना. देवाचे उतार ना तर देवा कशें वचूंक जायना. देवाचे उतार ना तर जाल्यार देवाक सापोवंक जायना. हो जीव दिलो देव
तो जीव तो सुतार जावन मनीस जावन येतो आनी तशें जाल्ल्यान थ्रू दॅट चॅनल एंड ऑल्सो देवान कितें केलां बरें येता आमकां तो तें उतार मात्र न्ही तें उतार जिवें जावन तें उतार उछां मारिफात म्हणजे तशें एक येवच्या खातीर टू टच टू हॅव that burning sensation within when the word comes. पवित्र आत्मो देवान म्हाका दिला. So whenever I worship Him, I need the word. When I worship Him, I need the Holy Spirit. When I pray and intercede, I need the word. When I pray and intercede, I need the Holy Spirit. Thank God for it. The flesh is totally apart, set apart from what God has ordained. देवान कितें तें आसा केलां ताचें काम आमचें रगतान आसा. हां दुसरो आमी मागण्या करता आसतना आराधना करता आसतना ती आमच्या मतींत आसात जाल्यार आमकां बारीस एक हातूंत लाभ देखून क्रिस्ताक आश्रम आशिल्लो नव्या सल्ल्यांत पोरण्या सल्ल्यांत तो कीर्तन घडयो नव्या सल्ल्यांत एका भक्ताक आमी पळयता की तो म्हणटा देवाक म्हाका वळखा जाय देवाक वळखा जाय देखून आमी मोहिमेचे जावन रुपांतर जावन आसचे आमी आमचो हो अनुभव कीर्तन बसल्याच्या वरवीं मेकळोच वेगळोच म्हणून हांवें सांगलें तेन्ना आमी नव्या सल्ल्याक येताना आनी एका भक्ताक आमी पळयता पावलाक आनी ह्या भक्ताचो तो अनुभव कितें कसलो अनुभव तो म्हणटा ताका हांवें वळखा जाय हेरांक वळख सांगचो हो क्रिस्ताची वळख सांगचो पावल एकल्याक वळख सांगून सभास्थापीत करून आसा आनी सगळ्याक म्हणटा ताका हांवें वळखा जाय तर तूं ताका वळखना नासतना तूं सभास्थापीत केली ताका वळखना नासतना तुवें ह्या सुवार्थाक केली तर ह्या विशयांत आमी गुमान केलां तर पावल कित्याक म्हणटा ताका हांवें वळखा जाय म्हणून दाविद्राई आराधना करतालो दाविद्राच्या तेंपार त्या प्रमाणांतले सोलोमन बांदले ताचे पयले आमी पळयता तो ताच्या रावळ्या सरशीन एक तोंबू आनी थंय आर्क सोल्याचें आर्क ताणें दवरलें आनी सोल्याचें आर्क थंयसर दवर तो त्या प्रमाण म्हणल्यार कितें रावंक ना तो त्या आर्क आमकां देवा जुतारा पसंता Psalm 164 आमी थंयसर सांगतात म्हणल्यार ताणें तो 7 फावटी आराधना करतालो एक दिसाक He had made a vow to worship God 7 times and there was no freedom as we have now. आमकां असलें बरी स्वतंत्र ना देताला ती आर्क दवरतली तंबू बांदून त्या देवान गेल्या नियमा प्रमाणे मोइसेक सांगिल्ल्या नियमा प्रमाणे कितले थंयसर दवरूंक जायनासलें जाल्यार तो शेडयो दितालो आनी थंयसर देवाचें तें आराधन तो करतालो 7 times आनी तें आराधन ताणें त्या पोरण्या सल्ल्यान तें करता आसतना हांगासर आमी नव्याक आमी आराधन करचें पळयतना पावल नव्या सल्ल्याचो महिमेंत आशिल्ल्या जेजूक आशिल्लो जालो सी द डिफरन्स He was between the Ark of the Covenant, before the Ark of the Covenant. गुर्त थंय त्या गुर्ता मुखार दाविद्राई आराधना करतालो. There's no freedom as we have now. Yes, he has to fulfill all the needs and requirements that through Moses God has laid down. आणि आता आम्ही स्वतंत्र जाऊन देवाची आराधना करता आसतना महिमे भरीत जाल्ल्या जेजूक पळोवन तो क्रिस्ताचे म्हणजे देवाचे तो आशेतालो आनी लालयतालो आनी म्हाका म्हणटालो म्हाका ताका वळख जाय आज आराधनांत आमी कितलें जेजूक वळखले आमी जेजू वळखाचो लोक पळय देखून हांव म्हणटा समथींग more
I want to know more of you म्हणून म्हणतात. देखून जेसू तेवढी फरिजावांकडे जेसू Matthew chapter 22 and verse 42 थंयसर पळयता जेसू फरिजावांकडे विचारता की क्रिस्ता विशयान तुमचो अभिप्राय कितें? What do you think about Christ? त्या फरिजावान विचारता तुमचो क्रिस्ता विशयान तुमचो अनुभव अभिप्राय कितें म्हणून. आणि ह्या सवालाच्या जापेचेर बघून एका व्यक्तीची जिवीत मांडून आसा या जिवीत कितें कळटा. Suppose that question comes to us. Now we are in the kingdom of God, we are children of God. But for a child like this, like this, what do you think about Christ? आमकां सवाल आसा क्रिस्ता विशयान तूं कितें म्हणून चिंता? तांणी जाप दिली तो दाविदाचो पुतू. Of course, yes, in a way, of course. He was born in the lineage of David. दाविदाचो तशें तें समजलें. पूण आज हांव म्हणटा तूं क्रिस्त कोण म्हणून चिंताय, कितें म्हणून चिंताय, तुजो अनुभव कितें? क्रिस्त आमकां पथकांत बक्षिता, क्रिस्तान आमची सोडवण केल्या, क्रिस्त देवाच्या उजव्या बसून विनंती करता, क्रिस्त आमच्या पथकां बक्षिता, क्रिस्त आमकां ओळखून घेतलो, तशें जावंक पडटलें जाता. Thus gave the answers. पूण पावलान दिल्ली जाप आमी पळोवंक जाल्यार आमी जाप दिल्यार सुद्दां तो म्हणटा म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त. क्रिस्ता विशयान तुजो अनुभव कितें? क्रिस्ता विशयान तुजी आलोचन कितें? क्रिस्ता विशयान तूं कितें म्हणून चिंताय? म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त. तूं म्हाका परीक्षेन पास करता, तूं म्हजी पिडा दूर करता, तशें दिसा भक्तांना आमी येवं सूख कांय ना. कोणाक नवो आसा भक्त आसा, परमेश्वराच्या भक्ताक पळयलें आमी with limitation, but here the freedom, spontaneity, and the leading of the Holy Spirit. कशें आसतना भक्त म्हणटा म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त. अशें म्हणटा आसतना क्रिस्ताची सेवा करतालो तो. क्रिस्त आपणा तें आसावें ताका कळीत आसलें. क्रिस्त म्हणजे ती जियेता म्हणून येत आसलें. क्रिस्ताची सेवा करता हांव, ताच्या मेळांनी चलता म्हणून येत आसलें. तें सगळें तो करतालो. पूण तो म्हणटा जाप ताची जाप येतली क्रिस्त म्हाका कितें म्हळ्यार म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त. क्रिस्त म्हळ्यार कोण? म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त. म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हणटा आसतना ताणें क्रिस्ता खातीर जिवोवचें म्हळ्यार कितें म्हणून हांव जियेता क्रिस्ता खातीर तारीख म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार म्हाका जीव जाय. तो जीव सो क्रिस्त, तुजो क्रिस्त इज माय लायफ. म्हाका जिवोवचें म्हळ्यार हांव जिवोवचो वय जाल्यार देवा खातीर देवाक जिवोवचें. म्हाका तुमी पळयतात की हांव जियेता पळयतात म्हाका मरचें म्हळ्यार लाभ. पूण हांव जिवोवचें पळयतात की तो जीवचो क्रिस्त तो आसल्यार म्हणजे ते वो जीव आसा. आनी आय लिव क्रायस्ट. For me to live is Christ. For me to live is Christ. Because He is the life. He is life. He is my life. Because He said, I am the life. कशें म्हणटा आसतना क्रिस्ता थंय कळनासतना बिडार करनासच्याक आमी एक वर्स वाचतात एफेसियन्स चॅप्टर 3 verses 16 and 17. एफेसरांकडे पत्र 3 अध्याय 16 आणि 17 ओळी. थंयसर एक गुंडाचें अर्थाचें वचन पोळ्यान दिल्यात पावलान. तो आपल्या महिमेभरीत संपत्तेतावन महिमेभरीत संपत्तेतावन पवित्रात्म्या मारिफात देव पवित्रात्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणात म्हळ्यार इनर मॅन. अंतस्करण इज अ पार्ट ऑफ युअर स्पिरिट. इट इज वॉट यू हॅव इन इनर मॅन. नवो जीव नवा अंतस्करण
तुमच्या अंतस्करणान म्हळ्यार तुज्या भितरल्या मनशान तुमकां गटाय दिवन दृढ करून ती एक्सरसाइज नो फॉर स्ट्रेंथ एनर्जी एक्सरसाइज. पूण हो म्हणटा तुजो भितर आसलो तो जीव ताका गटाय जाय. We take various kind of food for our well-being, of course, it's necessary. पूण पवित्र आत्मा कितें करून तुज्या ह्या भितरल्या मनशाक कितें करून गटाय दिवन दृढ करून अशें येस कशें अशें क्रिस्त भवता वरवीं तुमच्या काळजांनी बिडार करून येस क्रिस्तीचें जेता क्रिस्ती जेता येता पूण तो म्हणटा पवित्र आत्मो तुमकां देवाच्या संपत्तेंत riches of His glory, riches of His glory. Just because we are also glorified in Jesus Christ, we have been glorified in Jesus Christ, riches of His glory. आणि तशें जावन तुमकां तो दृढ करो म्हणटा. देखून क्रिस्ता विशयान सत कळ्ळें म्हणून चिंतन आसा. तो कसो म्हणल्यार म्हाका आतां सत कळ्ळें. कितें सत कळ्ळें? क्रिस्ता विशयान सत कळ्ळें. हें सत कळचें न्ही, बरें सत कळचें न्ही, पूण क्रिस्त आमच्या काळजांत बरोवन आसा जे मोगाच्या न्हू. सत सुटका दिली आवय पण भक्तांक आमी कळोवंक जाल्यार पावला क्रिस्त आमच्या थंय बरोवन आसा जे आनी देवाची खुशी देखून तेदा मात्र स्पर्श द टच ऑफ हेवन वी कॅन डे इन एंड डे आउट वी कॅन एक्सपीरियन्स द टच ऑफ हेवन बिकॉज ही इज द मॅन इन हेवन हू ब्रिंग्स द हेवन इन टू आवर हार्ट. आनी तशें जाल्यार ताचें स्पर्श आमकां मेळटा देखून हें समजून घेवचें आमकां संतोशाचें पूण एकसेक आमी माझे हांवें ताका वळखलां हांव संक्षिप्तरान सांगता ही वळख कसली म्हणून पावलां ताच्या मनांत चिंतलें आसतलें वळख. ए पर्सन हू नोज क्रायस्ट सेज आय वॉन्ट टू नो हिम तशें म्हणटा आसतना आमकां आनी ती क्रिस्तांव कळटा म्हणटा आसतना आमी इतलेशे जर आमकां देवाचो भुरगीं जावन हांगासर आमी आसा क्रिस्ताचे कुडीचेर सांगले आमकां एकामेका वळख आसा की ना? वळख आसा. सगळ्यांची वळख क्रिस्तांवान आसा भुरगें चडून आसा आनी आराधना जाल्ले थोडे मात्र मेळ्ळे जावं थोड्यांक मेळना न्हू कित्याक चड वळखीचे म्हणटा चड म्हणा इट्स लायक दॅट बट घेतल्या वचून खंय मेळचा तो मुखार मेळ्ळ्यार वळख आसा गे वळख आसा जाल्यार थोड्यांक पळोवन वळख थोड्यांक उलोवन वळख थोड्यांक घरा वचून वळख दीज आर नॉट द सेम. वळख आसा जाल्यार वळख आसा. त्या क्रिस्ताची वळख म्हळ्यार कितें वळखा जाय म्हळ्यार कितें कशें न्हू हांगाच आमी पळयता आमकां एकामेकाक कितले वळखता म्हाका मस्तान वळखतात हांव तुमकां मस्तान वळखता समार इंटिमेट समार लेस इंटिमेट पळय त्या क्रिस्ताची वळख म्हणटा आसता जस्ट थिंक करता कितलेय आमी हांगा आसूं दी कितलेय इश्ट आसूं दी कितलेय आसूं दी हो बायले ती अशी वळख तांचे भायर तितली वळख बायलांक आसा दॅट इंटिमेसी घोव बायले ती मागीर घोव विशयान सर्ती पुत्र आसतना मातशी बायल आसा बायल विशयान पुत्र आसा जावं बट इन ए वे दे आर वन. आतां थोडे जाणांक असो दिसता सगळें समान म्हाका पण इट इज प्रोवायडेड फॉर वय की न्ही घोव आनी बायलांनी एकामेकाक लिपयत आसतना पिचेन आसतना एकामेकाक संपूर्ण जाणा जावची कोणी सांगया हांवें आनी तुमच्या बायले ओळखूंक आसा बाबा बायले म्हणजे हांवें आमच्या न्हवऱ्याक आनी ओळखूंक आसा पळयताले आतां त्या रितीन इंटिमेसी देवाक ऑफर करून क्रिस्ताक आमी त्या क्रिस्त क्रिश्चन्स म्हाका सांगनासतना हांव क्रिश्चन्स क्रिस्ताक सांगनासतना दॅट डिपेंड्स ऑन दॅट
relating to my spiritual life. म्हज्या आत्मीक जिविताक संबंध जाल्ले खंयचेंच क्रिस्त म्हाका दी नासतना सांगनासतना म्हज्या आत्मीक संबंधाक सरी आसलें खंयचेंच हांव क्रिस्ता कडेन नासतना सांगनासतना हांव जियेना. कित्याक क्रिस्ताक हांवें वळखतासर तेदो हांगसर हांव वयर हांगसर पळयता आनी महिमे भरीत जाल्ल्या क्रिस्ताक ताणें पळयलें त्या दळांत हांवूय महिमे भरीत जाल्लो मारी भरीत जावंक आशिल्लो तोच तो वयर वयता आसतना म्हणजे ताच्या त्या आत्म्यांत बिकॉज हाव गॉड इज आउट टू बी resurrected when the church yes taken up of course that's another thing but आता आमी पळयत आसतना तो महिमेंत असल्याक आमी महिमे भरीत जावन ताका पळयतलो. देखून हांवें ओडून म्हळें महिमे भरीत जावं कशच्या आनी देवाच्या जेजूच्या रापणाच्या ह्या लोकांचें आराधन आनी ह्या फाटीं सामाच्या भक्तान केल्लें आराधनाक व्यत्यास आसा. सो तो चिताळ जरी आश येता तशें तो आश नासलो वय पूण म्हज्या काळजांत देवान म्हाका इतली एक आशा उरबा अत्रीक ऑरिजिनेटेड फ्रॉम हिम उगम जाली ताचे उत्पत्ती जाली पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हज्या ती आशा गेल्या त्या आशेन हांव ताचे कडेन उलयतां आराधन करतां स्तुती करतां ताकाच हांव ओपून दितां आनी ते ताळ मात्र एक हांवें आयज सरून देवा कित्याक हांव आनी तो एक जावन देवान म्हाका दवरला एक सभा एक पवित्र एक ऑल दॅट वन देवान आमकां दिलो त्या उद्देशान आनी देवा थंय आमी एक जावन जियेता देवा गांवली आनी मागणी करुया. सुम्यांत आमी आनी खावन जीव नासतना आमी आशिल्ले आनी तशें जाल्यार देव नासतनाय आमी आशिल्ले. तुवेंच आमकां मेल्ल्यांतलें क्रिस्तांव खातीर उठयलें म्हणजे नवो जीव दिलो आनी तो जिवंतपणान उठलो जेजू आमकां जीव जावं सस्तीक जीव जावं लाभीत जालो. त्या मागीर फातर आमी सुमया तुजे खातीर लालें अत्र गो तुका अर्गां दिवन तुका होपळाक दिवन तुजे कडेन आमची विशय संगती तुज्या मुखार दवरून तुवें आमकां फावो केलें. तशें जाल्यार सुमया एक शास्त्रीक सत आनी तुवें केली ती दैवीक मांडव आमी आनी पिसड सड सड रितीन आमच्या थंय ती रुतां जावं आमी आसा तशें आसा तशें आमी आमच्या देह आमची एक आत्मीक जिणी आमची ती एक रुपांतर जावन आमच्या मनशांची जिणी कशी जावन रुपीत जाय तूं ती मांडून हाडली जिणी त्या प्रमाणे आमकां जीव पवित्र आत्म्याक दिलाय देखून तुका अर्गां दिता आनी आमी आमकांच पवित्र आत्म्याच्या अधीन करता. सुमया तुवें जें कितें आमकां तुवें आज मुखार हाड तुवें आमकां दाखोवन दिलें आमच्या मोगान तें आमचें तें जारी जावन दी नीज जावन दी म्हणून आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forever. Amen.